आज आम्ही थोरले श्री सिद्धिविनायक देवस्थान हांगा जमिल्ले आसात आनी तुमकां खबर आसा की 15 ऑगस्ट येता त्या आमी 77वो स्वातंत्र्य दिन मनोवपाचे आसात। आता तुमकां खबर आसतलें की 77 वर्सांक आमी भारतान कितें केलें, कितें अचिवमेंट केलें हें सगळें सांगपाची गरज ना। आज वर्ल्ड आमकां रिकॉग्नायज करता की भारत एक महाशक्ती म्हूण मुखार वचपाची आहा। आनी म्हाका दिसता आनी 25 वर्सां 100 वर्सां जेन्ना जातली आमची गोल्डन जुबली जातली, आमची डायमंड जुबली आपली 100 वर्सांची हें जातलें तेन्ना म्हाका दिसता की भारत खरोखरच एक विश्वगुरू जातलो। त्या खातीर आमी आमच्या राष्ट्राचो अभिमान बाळगुपाक जाय आनी त्या खातीर आमी हे सगळे जे पळय आतां आमचे हातीन आसात ते प्रत्येक घरान वचून सगळ्या घरकारांक सांगपाचें आसा की बाबा ह्या तुमी घराचे तुमच्या लायक एक स्वाभिमानाची अभिमानाची गोष्टी, कित्याक हो आमकां फ्लॅग असो मेळूना। आमी जवळ जवळ 1200 वर्सां गुलामींतल्यान काडल्यात। 800 शताब्दी पासून आमी वेगळे वेगळे हुना कडल्यान, मागीर मोगलां कडल्यान, ब्रिटिशां कडल्यान अत्याचार आनी आक्रमण सोशीत आयल्यात। असो हो आमचो हिंदू समाज आज ताट मानेन आख्ख्या संवसारभर उबो आसा आनी ताजो अभिमान आमकां प्रत्येक नागरिकांक दिसपाक जाय। आज वेगवेगळे धर्माचे जातीचे लोक आसात आनी भारताक लागून अशें आमी मुखार व्हरतले विचार करतात। त्या खातीर प्रत्येक लोकांनी हांव म्हणीन की बाबा हो फ्लॅग लावचो। आमी आज मुद्दामून म्हापशा साकून सुरवात केल्या आनी प्रत्येक घरांक एक आमी फ्लॅग पावयतली अशी आमची इच्छा आसा। नमस्कार प्रिंट मिडिया आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, आम्ही खोल्ले म्हापशेकार आणि देशाचे नागरिक ह्या नात्यान आमकां गर्व आसा। आणि नॅशनल फ्लॅग जेन्ना 15 ऑगस्टाक परवा लायतलो वयर, जेन्ना तुमकां खबर आसतली प्रत्येकाक की नॅशनल एंथम चालू आसतना ते नानाचे शब्द पडटा आसतना हांगाचेर कांटो उबो रावता। आणि अभिमानाची गोष्ट आसा की आतां जे सरकारान जो निर्णय घेतलेलो आसा भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान प्रत्येक घरात हो झेंडा पावपाक जाय। आमी ते दिसा प्रमोद सावंताचे हेच्या बद्दल तेणी काडले उद्गार काडले की हो देशाचो फ्लॅग आमचे कडेन अवेलेबल आसा, प्रत्येकानी काही रुपया दिवन हो विकत घेवपाचो अशें तेणी शब्द काडले। म्हणून हांवें तानावडे जो गोंयाचेर आमचे राज्यसभेर गेल्लेले ताका हांवें व्हॉयस मॅसेज घालून सांगले, सर हे तुमी नॅशनल फ्लॅग जे आसा हेजे ती किंमत करूं नाका म्हणून। आनी किंमत करपाची हे देशाची किंमत हे फ्लॅगाची आसा ही खूब जाणांनी आहुती दिल्लेली आसा। तेन्ना तेंच्यांनी जो बाजार मांडलेलो आसा तो तेंच्यांनी आयज ते शब्द फाटीं घेवपाक जाय। तुमी जेवणाचेर 5 कोटी मोडटात, लाडवाचे 40 लाख मोडटात आनी खंय खंय तुमी लाखांनी कोट्यांनी पयशे मोडटात, तेन्ना हे सरकाराक भारतीय जनता पार्टी सरकाराक म्हाज्या मनानसून तरी हांव येवकार तांकां उलो घालून करता की तुमी जे झेंडा जे हाडलेले आसा सरकारी तिजोरींतल्यान पयशे हे खर्च करपाक जाय। लाडवाचे तुमी 40 लाख मोडटात, तुमकां मंत्रीपद फाटल्या दिसांनी तुमी निवडून येयल्या उपरांत 5 कोटी जेवणाचेर मोडटात, तर हेचेर तुमकां कितलो खर्च आसतलो? आमकां हेचेर खर्चात हेची हांव किंमत करूं शकना। म्हणून आमी एक म्हापशेकार खोर्लेकारांनी आमी आयज एक तकलेन हाडले सगळ्यांनी आनी हो आमी प्रत्येक म्हापशान आमचे कडेन जितले कॅपेसिटी जी आसा ते आमी प्रत्येक घरान हो पावपाचो प्रयत्न करतलो आनी फ्री आनी प्रत्येक घरान वचून सांगतले। आनी घरान लायल्या उपरांत प्रत्येक हांगा आमच्या घराचेर जो कोणाचो फ्लॅग लागल्या उपरांत त्या घरान जो कोणाचो प्रॉब्लेम जर जालो हो झेंडा घेवन फाल्यां सकाळी जाल्या उपरांत कितें झेंडा हो जमनीचेर उडोवंक फावना, अभिमानान घरान दवरपाक जाय। तुमकां जर फाल्यां सकाळी कितें प्रॉब्लेम जर जालो फाल्यां हो झेंडा घेवन तुमी गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसान खंयच्याच जर कामां जायना, कित्याक आयज सरकारान डिक्लेअर केले प्रत्येक घराचेर लावपाक जाय, तेन्ना सरकाराची जबाबदारी आसता। ही कितें जबाबदारी आसता की ज्या घरान कोणाचे प्रॉब्लेम्स आसा, गव्हर्मेंट ऑफिसान कामां जायना, कोण जॉबाक लागून काडटा आनी कितें जातात, हो झेंडा घेवन फाल्यां सकाळी तुमी प्रत्येकानी हो प्रत्येक गव्हर्मेंट ऑफिसान वचपाक जाय। खंयचो MLA जावं, पंच जावं, कावन्सिलर जावं, हेका झेंडा घेवन तुमी तेच्या घरा वचात आनी ह्या झेंडा आमी घरान लायल्लो आनी अभिमानान लायल्लो, तुमी आमचें रक्षण करपाक जाय। आमच्या घरान तुमी रेशन दितात, सगळे पावयतात तुमी, पूण आमच्या घरान येवन तुमी पळयात, तुमी घरान येवन पळयात आनी आमच्या घरान कोण जेयता, कोण खाता, कोण उपाशी आसा, कोण सीख आसा, हेजी हे झेंडा लायल्या उपरांत प्रत्येक ह्या सरकाराची जबाबदारी आसा। तेणी घोशणा केलेल्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान घराचेर लावपाक जाय, म्हणून घराची जबाबदारी हे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान घेवपाक जाय। म्हणून आमी हे आयज आयोजन जे केलेलें राजकारण कांयच ना, हेतून
पूण जेन्ना आमकां फ्रिडम जेन्ना मेळ्ळो तेन्ना झेंडा वयर आयलो. हो झेंडा हो अबाधीत उरतलो आनी प्रत्येक गोंयकार हेची रक्षण करतलो म्हणून आमकां आयज मना पासून वाटता. आनी आमी आमचे कडेन जाता इतले प्रयत्न करतले म्हापश्यान आमकां दिवपाची आनी खंय खंय दिवपाची आमी हाडले तितके आमी वाडटले. सरकाराक सांगता आयजूच तुमचे कडेन 4 दीस आसा ऑर्डर करपाक, प्रत्येक गोमंतकाच्या घरा कडेन पावयात आनी तुमी दोन सांगात आमी तुमचें रक्षण करतले म्हणून. कांयच कितें जायत जाल्यार आमकां तुमी सांगात, पूण तुमी आमचे कडेन नाटकाक झेंडा लायल्या उपरांत सरकाराची जबाबदारी प्रत्येक घराची. आज तुम्ही योगायोग म्हणा किंवा सुयोग म्हणा, आज 10 ऑगस्ट ह्या दिसा खोर्ले गांवांत गणेश मंदिरान फ्लॅग जे वांटप आसा प्रत्येक घरान हेचे हांगासर श्री गणेश जाता, सुरवात जाता, आरंभ जाता, प्रारंभ जाता. आयज खरें सांगपाचें म्हटल्यार आमी 4-5 दीस उरल्या 15 तारखेर देशाचो 77वो स्वातंत्र्य दिन आमी मनयतले आनी ताका अनुसरून सरकारान जो उपक्रम राबोवपाचो थारायल्लो आसा, खरोखर ह्या सरकारची स्तुती करपाक जाय. पूण सरकारान जी कांय घोशणा केल्ली आसा किंवा कांय जे इन्फॉर्मेशन अशें कानार येता की हे जे झेंडा आसात हे विकते दितलेत. जेन्ना अशे शब्द कानार पडटा थंय खंयसर तरी एक वायट हेतू मनान उत्पन्न जाता. आतां सरकाराक उत्पन्न खूब आसा आनी हेचेर जर खर्चाची बाजू जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता खर्च हो व्हडलोसो ना. तर हो खर्च सहज करून प्रत्येक घरान हो झेंडो पावतलो हे काम सरकार सहज रित्या करूंक शकता. पूण म्हाका दिसता जसे शब्द आमच्या कानार पडलेले आसा की हे झेंडे जे आसा हे विकते दिवन प्रत्येकाच्या घरान लावपाचो सरकार प्रयत्न करता, हे खंयसर तरी चुकीचें आसा अशें म्हाका दिसता. आज सांगपाचें म्हटल्यार खरोखर संजय बर्डे बाब यांची स्तुती करपाची दिसता, कारण त्यांनी स्वखर्चान 2,500 झेंडे हाडलेले आसा आनी त्याचो प्रारंभ आज ह्या श्री गणेश मंदिरान हांगासर जाल्लो आसा आनी फाल्यां पासून हे झेंडे प्रत्येक घरान वाटपाचें काम सुरू जातलें. खरोखर हांव बाब संजय बर्डे यांचे मनानसून हांव तेंचें अभिनंदन करता. हे जे काम त्यांनी हातीन घेतलेलें आसा, हो जो स्तुत्य उपक्रम त्यांनी हातीन घेतलो आसा, हेका लागून हांव तेंचें मना पासून अभिनंदन करता. आनी तशेंच प्रत्येक लोकान प्रत्येक घरान जेन्ना हो झेंडो लायलो वयतलो हेचो अभिमान तुमी बाळगूंक जाय आनी हे तुमी पळोवपाक जाय की ह्या झेंड्याचे खंयच्याच पद्दतीन अपमान जावचो ना, तो पांया खाला पडचो ना किंवा तो अर्द्याक लागचो ना. हे तुमी जबाबदारी घेवन ते काम करपाक जाय आनी हे जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता येणारो काळ हो सुजलाम सुफलाम जावपाक म्हाका दिसता जास्त वेळ लागचो ना.